हांव मालवणी वडे म्हणजे तातूंत कितें करप, एक वाटी तांदळाचें पीठ घालप, मागीर ल्हान वाटी गंवाचें पीठ घालप आनी तातूंत ज्वारीचें पीठ घालप, इल्ली मेथीची पूड घालप, इल्ली जिऱ्याची पूड घालप आनी इल्ली हळद घालप आनी इल्ली मीठ घालप. तर हें पीठ हांवें करून दवरलां. म्हगेलो मांव आसा तो मालवणी वेंगुर्ला, तर म्हजी मांय करताली असले वडे, ते म्हाका खबर आसा म्हणून हांव तें पीठ आतां पावसाच्या दिसान हें पीठ करून दवरलां. तर आतां हांव तुका हे वडे करून दाखयतां. तुमकां कळ्ळें न्ही, तातूंत तांदळाचें पीठ, थोडें गंवाचें पीठ, थोडी ज्वारी म्हळ्यार जोंधळ्याचें पीठ, इल्ली मेथी पूड घालूंक जाय आनी इल्ली जिऱ्याची पावडर घालून तातूंत इल्लें मीठ, तर इल्लें इल्लें उदक घालून हें हांव तुमकां आतां पीठ मळून दाखयतां. आतां हांव तातूंत मीठ घालतां आनी पीठ तें हळुवारपणी अशें मळून घेतां. इल्लें इल्लें उदक घालूंक जाय, चड उदक घालूंक जायना आनी अशें मेतार करूंक जाय. इल्लें इल्लें उदक घालून अशें पळय हें मेतार करूंक जाय. तर तें पीठ मातशें मळून अशें हें पीठ हें पळय अशें उदक फाफडूंक जाय, चड उदक अशें घालूंक जायना. आनी आतां तें हें सगळें पीठ आसा तें मेतार अशें करून घेवंक जाय. मागीर प्लास्टीकचें हें घेवन ताजेर तें थापूंक जाय. हें पळय हें आतां हळुवारपणें आतां जाल्लें आसा, पण आनी मातशें अशें उदक ताजेर फाफोडटा अशें उदक आनी सगळें एक जीव अशें करून हें पीठ करून घेता वड्याचें. हें पळय पातळ केल्यार मागीर तें थापूंक मेळचें ना वडे. तें आतां पीठ ऑलरेडी जाल्लें आसा, पण तें आतां हांव मातशें अशें एकठांय करून हें सगळें पीठ घेतां आनी ताजो एक गुळो असो करून घेवप. जसो आमी चपात्यो करता न्ही तोच प्रकार, पण हातूंत कितें आसा, तांदळाचें पीठ, गंवाचें पीठ, मागीर जोंधळ्याचें पीठ, तें अशें करून आतां करून दवरूंक जाय. 1-2 कील, 3 कील, मागीर बरें पडटा. हे वडे आसा न्ही, ते लोक कोंबडी वडे म्हणून ते चिकन बी करून मालवण कोंकणी खातात अशें. पण आमगेर आमी अशे वडे चड आमचे हे अशें चड करिना, पण हे करताली आमी, म्हजी मांय करताली. खावंक बरी चव येता ताका. हें पळय हें अशें हें करपाचें. हें पीठ जालें. आतां हांव तुमकां तें मातसो असो उदकाचो हात लावप आनी पीठ तें आतां पीठ मळून जाल्लें आसा. आतां कायल दवरतां आनी ते वडे सिल्वर पेपर तुमकां जशें तुमकां सोयीस्कर जाता तशें तुमी ते वडे थापून भाजूंक जाय. तर आतां हांव पयलीं कायल दवरतां. दवरिल्ली आसा. आतां तातूंत वड्यांक जितलें तेल लागता तितलें हांव तेल हें घालतां तातूंत. मातशें कितें आसा, ह्या वड्यांक तेल चड लागता म्हणून आमी चडशे हे वडे करिना. तर आतां हें पळय हें अशें तेल घालूंक जाय. हें पळय पळयात तेल गरम जाल्लें आसा. आतां हो जो वडो करून घेतिल्लो आसा फॉयल पेपराचेर, तो हळुवारपणे तातूंत घालपाचो आनी एक एक वडो भाजपाचो. तर ते भाजून घेता हांव. हें पळय हळुवारपणे भाजूंक जाय. हो असो वडो भाजिल्लो आसा पळय, फुलूंक जाय तो. जाला तो ऑलरेडी. हो काडटा, हो काडून घेता आनी आतां असोच हो दुसरो पळय असो वडो फॉयल पेपराचेर हें केल्लो आसा, तो आतां घालून घेता असो हळुवारपणे. आनी अशा प्रकारे हांव ते सगळे वडे करून घेतां. अशे तरेन हांवें हे वडे केल्ले आसा आनी हे वडे टेस्टी लागता. जालां कितें,
म्हगेलो मांव मालवणी आनी माय म्हजी गोंयची आनी हांवूय गोंयचें. पण तांकां ते पयलीं करतालीं तें पळोवन पळोवन हांवें ट्राय केलें आनी हांव आतां केन्नाय अशें करतां. चड करिना तेलाचें. पण ही जर वड्याची रेसिपी आज हांवें तें फ्लावर बटाटाचें तोणाक केलां, तातूंत सारकें अळम्या सारकें तोणाक केलां, तातूंत तें खाल्ल्यार बरो लागतलो. म्हणून आतां ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा वडे करपाची, तर तुमी लायक करा, शेअर करा आणि योग्य तो कॉमेंट्स लिहा. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ.